मुखेल वळ तोर म्हजो पेलो कोण नियाळाक आदार. बसीन म्हज्या वावराक वेताना सिग्नल पडटा थंय एक म्हातारो पुलीस गाडयांक वचूंक आदार करतालो. एका दिसाक बसींतलो देंवोन उदकाची बॉटल आनी एक सँडवीच दिली. ताचें हांसतें मुखामळ पळोवन म्हजें जिवीत खुशाल जालें. इगोर्जेन मीच जावन भायर सरतना सायबीण मायशी रावून सदांच एक दुर्बळ जाणटी बायल रडटाली. तिचेशी वचून तिची दूख कोटा आयकून काळीज रडलें. तिका हांवें जाणट्या घरांत घातली आनी आयज ती खुशाल आसा. आयच्या काळांत आमचो शेजारी वो पेलो न्हूच म्हज्या शेजाऱ्याक वो म्हजो वळखीचो, पूण जाका म्हज्या आदाराची गरज आसा तो म्हजो पेलो. म्हजो पेलो आयज देसांत भुकेन आशिल्लो मनीस. रस्त्यार न्हिदतलो, कचऱ्याच्या डब्यान जेवण सोदतालो, बेकार भोंवतलो, पातकान जियेतलो, निराशीपणान कोश्टवतलो, विंगडो भोंवतलो, एकसूरपण भोगतलो, ओसोग जाल्लो मनीस. असले मनीस आयज आमचेशीं आदार मागूंक येवचे नात, पूण आमी तांकां सोदूंक वचूंक जाय. जेजूय गेल्लो असल्यांक सोदूंक. भांगार, दुडू, बोगशे, कपडे, वस्तू घेवन न्हय, पूण आपली दया मोया, काकूट, बोगसणें, मोग आनी शांती, वेळ आनी वेंग घेवन ताणें पेल्याची ओगळे उमेदीन सेवा करून आपल्या शिसांकूय शिकयलें आनी गोवायकी दिली. आमी आमच्या असल्या पेल्याची सेवा करूंक जागृत रावुया. म्हजो थाराव वेळ आनी बोगसणें दिवन आयज म्हज्या पेल्याक खुशाल करूंक आनी तोंडार हांसो हाडूंक वावुरतलें.